बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावा भयणीनो, हे मागण्याची रितीन वांटो घेतना आमचें काळीज मन शांत दवरुया. मागणेचो विशय जावन आसा हांव जिविताचो उंडो. जुवांच्या शिव वर्तमानांत आवेसवोदा बोळी 10 आनी 11 जेजू अशें म्हणटा, हांव आयला तो तांकां जिवीत मेळचे खातीर, परिपूर्ण जिवीत मेळचे खातीर. सैमीक जिवीत जिवंक मनशाक जेवणाची गरज, पूण सासणीक जिवीत जिवंक मनशाक जेजूची गरज. उंड्या सोऱ्या रुपान तो आमकां आपलें मांस आनी रगत खावंक आनी पिवंक दिता, आनी हेच रुपान तो आमचे मोदें रावता. दर दिसा मिसाचे भेटीन वांटो घेता तितले पावटी आमचो सांगात तूं जाता. हें सोत आमी भावार्थान मानून घेवया. आनी दिनवासनेच्या मनान व्हडा मोगान आनी काल्तिकायेन ह्या उंड्या रुपाकाल आसलोल्याक जेजूक नमस्कार करुया. जेजूचे आसने आमी भोगतना सोगलीं गीत गावया. जेजू म्हाका तुजी गरज. D15 पेज 55. Jak bolbis lice, Ventrul celung bolur bece. Jak bolbis lice, Ventrul celung bolur bece. Tushi bogo magna jivi, na bolsi suwani podvi. तुझे बोगो मग्न जीवी ना बोल जेसू आणि podvi. Idam जेसू पुन्हा करसा तेला पोटी तेला वेने katulolo ruka kando bigololo Kudisando Katulolo Rukakando Bigololo Kudisando Tuce bogo Magna jivi Namol Jesu Ani podvi Tuce bogo Magna jivi na bol Jesu ani podvi. Maka tu zaunasai Orodetlo swadik mana Triukur Jesu puja kamo Izraelace God paudo Teu Jesu puja kamo Izraelace God paudo Tuce bogo
지위 나볼 지수 아니 보드위 우지 보고 magna 지위 나볼 지수 아니 보드위 आमी मनशां ओसोग कशीं वेगवेगळ्या परिस्थितींनी चुकता आनी वायट आदारून पातकांत पडटा. हे वेळार आमी चूक वळखून आमचे कालते मनान आनी काळजान जेजू लागीं बोगसणें मागुया. आमचें जिवीत बापा कडल्यान आमकां मेळ्ळां म्हूण मानून घेवंक आनी जेजूक आमच्या जिविताचो माज करूंक आमी चुकल्या. आमकां बोगोस सायबा. हें जिवीत आमकां तुजें एक उदार देणें. तें दिवंक वो व्हरूंक फकत बापाकूच अधिकार आसा म्हूण मानून घेवंक आमी विसरल्या. आमकां बोगोस सायबा. सोम्या, तुवें दिल्ल्या जिविताक हांवें मान दिवंक ना. विकालीं वखदां घेवन सिगरेटी सोरो पिवन कुडीचे सांदे पिडार करून उडयल्यात. आमकां बोगोस सायबा. सोम्या काकलुटकोर, सोम्या काकलुटकोर, क्रिस्ता काकलुटकोर, क्रिस्ता काकलुटकोर, सोम्या काकलुटकोर. सोम्या काकलुटकोर. आमी चुकल्या म्हूण वळखून घेवन देवाचें बोगसणें मागूंक गीत गावुया. I surrender all. All to Jesus I surrender, all to Him I freely give. I will ever love and trust Him, in His presence daily live. I surrender all, I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all, I surrender all, I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all to Jesus. I surrender, humbly at His feet I bow. Earthly pleasures all forsaken, take me, Jesus, take me now. I surrender all, I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all, I surrender all, I surrender all to Thee,
जेजूचे आसने ह्या वेदीचेर पवित्र साक्रामेंतान उंड्याच्या रुपा खाल आमचें मोदें आसा. सगल्या मोगान ताणें आमकां आपले काकलुटीची नदर घालून बोगसणें फावो केला. आपले वेगेन ताणें आमकां परतून घेतल्या. हेच विस्वासी मोनान देवाक दिनवासुया. जेजू, आयज तूं आमकां जिवीत दितलो वाटसुऱ्यांचो उंडो दिवन गोटाय दिता आनी सासणाची वाटेक तयार कोत्ताय म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. दोर दिसा मिसाचे पेटीन वांटो घेता तितली पावटी आमी तुजें मांस शेवून तूं आमचो सांगाती जाता आनी आमकां सगले आतांच्या आनी फुडले तळमळ्यांतली निवारताय म्हूण आमी तुका मोहिमा दिता. जेजू, आमी तुका दिनवासता फादर नातालिना वरवीं आमकां देवाच्या उतराची जायती सोजमणी घेवंक पावली आनी व्हड भार घेवन फादरान आमकां देवाचें एक एक उतर कितलें म्हत्वाचें तें परगोट केलें. ह्या पासत आमी फादराच्या देणे खातीर जेजूक दिनवासता. आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. ह्या दिनवाशी काळजान जेजूक मोहिमा दिवन आमी गीत गावुया. मोजे देवाक आर्गां E6 पेज 80. मोजे देवा आर्गां दितलो ताचें नांव सदांच वाखाणटलो. मोज्या देवा आर्गां दितलो ताची देणी केन्नाच विसरचोना. तो बोगशिता सगळीं तुजी पातकां, तो पिडेंतलो तुका बरो करता. तो मरणांतलो तुका सोडवून दिता. तो काकलुतीन मोगान तुका भरता. मोज्या देवा आर्गां दितलो ताचें नांव सदांच वाखाणटलो. मोज्या देवाक आर्गां दितलो ताची देणी केन्नाच विसरचोना. जितली मोडो संवसारा वयर आसा तितलो थिरगोट ताचो मोग आमचेदा. जितली उदीक उसोंती पयस आसा तितली पयस आमची पातकां वेखता. मोज्या देवा आर्गां दितलो ताचें नांव सदांच वाखाणटलो.
म्हज्या देवाक अर्गां दितलो ताची देणी केन्नाच विसरचना. जेजू देवाचो सोप जावन हे संवसारांत आयलो. हें जिवीत दितले सोबदा वरवीं सोमेस्तांक ताणें जिविताची कोरी वाट दाखयली आनी देवाचें उतर आमकां सगल्यांक परगट केलें. हें देवाचें उतर आयकूंक सगलीं उबीं रावया. जुवां पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आवेसवोर सो वोळी 30 आनी 30 आनी 7. ताणीं ताका म्हणलें, तशेंच जाल्यार कुणां पळोवन तुजेर आमी बावाट दवरचे खातीर कसली कुणां करून आमकां दाखयशी. कितें कोत्तलोय तूं? आमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत माना केलो. ताणें तांकां सोर्गीचो उंडो खावंक दिलो अशें पवित्र पुस्तकार बरयलोलें आसा. जेजून तांकां म्हणलें, खरेंच खरें हांव तुमकां सांगतां, मोइजेसान तुमकां सोर्गीचो उंडो दिवंक ना. म्हजो बाप की तुमकां खरो सोर्गीचो उंडो दिता. कित्याक जो स्वर्गार तावन देंवता आनी संवसारांक जिवीत दिता तोच देवाचो उंडो. ताणें ताका म्हणलें, सायबा, हो उंडो आमकां सोदां दी. जेजून तांकां म्हणलें, हांव जिविताचो उंडो. म्हजेशीं येतात तांकां कदींच भूक लागची ना आनी म्हजेर बावाट दवरतात तांकां कदींच तान लागची ना. पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां, तुमी म्हाका देखला तरी म्हजेर तुमी बावाट दवरिनात. म्हजे बाप म्हाका दिता ती सगलीं म्हजेशीं येतलीं आनी म्हजेशीं येतात तांकां हांव परो घालचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकोल्या देवाचे तोडो नियाळ करुया. जेजू म्हणटा, पुणू जिवणपण आनी जिवीत हांवूच. प्रितीच्यानो, ह्या मायेच्या म्हयन्यांत गुलमोहार हें झाड पुराय फुलांनी भरता. आख्ख्या रुखाक फुलांच दिसतात. हेच पोरी आमी जेन्ना जेजूक आमच्या जिविताचो मास करता तेन्ना आमचें जिवीत ते गुलमोहाराच्या रुखा पोरी आमचें जिवीत फुलतें जाता. आनी जशीं फुलां रुखाक सोबिताय हाडटात तेच पोरी जेजू आमच्या जिवितान सोबिताय हाडटा. दोन दूद इस्त्यो असलेंच एक फूल. ताणें जेजूक आपल्या जिविताचो मास केलो. इस्तेवान जुदेवाच्या वडिलांक निरोपराधी जेजूच्या मरणाचें
जबाबदार केले आनी काळजीदारपणान जेजूक साक्षी दिवन आपलें जिवीत अर्पीत केलें. जेजूक गोवाय दिवन धर्मदूत इस्त्यो बारी वावुरलो. आयच्या देवाचे उतरान जेजू खूद आपुणूच गोवाय दिता की तो जावन आसा म्हूण स्वर्गार तावन देंवलोलो जिविताचो उंडो. हो उंडो खातात ताका कदीच भूक तान लागची ना. जेजू स्वर्गार तावन संवसारांत आयला आमकां जिवीत दिवंक. हें सोत पूर्णपोरी ओळखून घेवंक जिवंक आमकां गरजेचें. जेजू आमकां ह्या संवसारांत आमी आसतना आपल्या बापाचो मोग करूंक आनी ताचेर विस्वास दवरूंक आपयता. तोच आमकां एक वाट जाता ताच्या बापाच्या घरांत परतून वचूंक. मातयेवाच्या शुभ वर्तमानांत 22:5 वळी 6 जेजू म्हणटा, प्रमाणीकपणाक तानेतात आनी भुकेतात तीं सुभागी, देव तांकां दादोशी करतलो. प्रमाणीकपणान तानेतात आनी भुकेतात तीं सुभागी, देव तांकां दादोशी करतलो. ह्याच मनान दर दिसा नितळ निर्मळ जिवितांतल्यान आमचें काळजान जेजूक शेवून आनी ताचीच शिकवण आपणावून जेजूचे गोवाय जावंक आमी वावरूया. हे वेळार आमी गीत गावया, आय जस्ट कीप ट्रस्टिंग माय लॉर्ड. Trusting my Lord as I walk alone. I just keep trusting my Lord, and He gives me a song. Oh, strong love darken the sky, oh, the heavenly train. I just keep trusting my Lord, He will never fail. The faithful friend is a faithful friend, such a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him, I can count on Him to the very end. To the very end, I just keep trusting my Lord as I walk alone. I just keep trusting my Lord, and He gives me a song. Though the clouds darken the sky, oh, heavenly train, I just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend,
Such a faithful friend, such a faithful friend, such a faithful friend. I can count on him, I can count on him to the very end, to the very end. The storm clouds darken the sky over Heavenly train, I just keep trusting my Lord, He will never fail. हे वेळार आमची थोडी मागणी जेजू मुखार खालतीकायेन दवरुया. दर एका मागणे फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. सोगलीं परत एकदां म्हणुया. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. आमच्या सगल्या पविसोबेच्या गोवळ्यांनी पवित जेवण आपल्या जिविताचो मास करून ताचे बोळान आनी स्मृतेन आपले पोजेक सुबां चोरवांक पावोवंक तांकां कृपा मागुया. जबाब. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. ह्या संवसारांत आमी जिवीत जियेतना देवाची भुरगीं कशीं मानून घेवन क्रिस्ती जबाबदारी पूर्णपणी सांबाळूंक आमकां आदार फावो कर म्हूण जेजू लागीं मागुया. जबाब. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. जेजू, तूं जिवीत दितलो उंडो म्हूण वळखून घेवंक आनी सगल्या वायटांचेर निशेध मारूंक आमकां कृपा आनी बळ फावो कर म्हूण मागुया. जबाब. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. सगले मनशांनी जेजूक वळखून घेवंक ताचे जेवणाची बागेली जावंक सासणाचे जेवणांत वांटो घेवंक पावूंक आनी दर एकल्याक देवीक जिवीत फावो जावंक आनी दुसऱ्यांकूय देव जिवीत वांटूंक आमकां मागण्यांतल्यान आदार आनी बळ मागुया. जबाब. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. आमचो बाप आमकां आमचो दिसपट्टो गिरास दिता. ह्या खातीर ताचे उपकार आठोवन ह्या गिरासा वरवीं जेजूचें मांस रगत आमच्या जिविताचो मास करून बापाक तयार केल्ल्या सासणाचें जेवण अंतरेकून जेजून शिकयलेलें मागणें करुया. सोगलीं म्हणुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता
तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.